मुंगूल मडगांवां जाल्ल्या हल्ल्यान अटक केल्ल्या आरोपीचो संबंद उक्ताडार हाडपी आनीक एक सध्या फातोड्ड्या पुलीस स्टेशनाचेर तक्रार नोंद जाल्या। खंडणी प्रकरणाच्या ह्या केसींत अजापाची गजाल म्हटल्यार फातोड्ड्या पुलिसांचेरूच दुबाव उक्तायला। मडगांवच्या एका रियल इस्टेट धंदेकारान सोमारा दिसा फातोड्ड्या पुलीस स्थानकाचेर केस केल्या। चार जाणांच्या एका गटान आपल्या कडल्यान 1 कोटी रुपयांची खंडणी वसूल करपा खातीर धमकी दिली अशी केस तांणी केल्या। आपणे म्हणणे आयकून घेवना जाल्यार आपल्या फॅमिलीक त्रास करतलो अशें ताणें धमकायलें अशी कागाळ फातोड्ड्या केल्या। धमकी दिता आसतना आपूण वॉल्टर गँगचे मनीस आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें अशें कागाळींत म्हटलां। सध्या वॉल्टर मुंगूल प्रकरणांत पुलिसांच्या कादयेंत आसा। फातोड्ड्या पुलिसांक कागाळ करून कांयच फायदो ना। फातोड्डे पुलीस आमकां घट्ट आसात अशी धमकी त्या गट्यान दिल्या। सोमारा कागाळ केल्या उपरांत फातोड्डे पुलीस आतां कितें कारवाय करतले हाचेर सगळ्यांची नदर लागून आसा। तुम्ही पळयतात GNH।